आईची रेसिपी बेंडा गोज्जू ऑलमोस्ट विसरून गेला. हे रेसिपी त्याग जनांक पावता. 4-5 बेंडा धुवून घेऊन शिंदून घेऊया. एक अर्ध कप उदक, 1 टेबलस्पून मीठ, जल्दीतले उणे उदक घालका. हे आम्ही हून करून उदक आटोवचें आसा. बेंडाच कलर चेंज जाला शिजला म्हणल्याक निवोचें सोड्या. 4 तर्ण मिरसांगी हे ठीक ना, अर्ध टीस्पून मीठ आणि 1-2 टेबलस्पून सोय मस्त उणे घालका धाडून घेऊया. मिक्सीन ते कलर जाता. आमगे वीडियोस तुमकां इश्ट जाल्यार सब्सक्राइब करेंती. एक बाउल घालून घेवन 5 टेबलस्पून दाट दही. बॅड चिके बोळ असता तशी हांव हातान आपण अशी धावल्याने अशी मोव करून घेता. तसं तुम्ही जाय जाल्यार दही घालचे बशे फुडें हातांनी चिल्लून घेवेत. मीठ पळोवन घालयंती. आम्ही ऑलरेडी एक वेळा मीठ घालला बेंडाक. बेंडा गोज्जो धाट आसूका हाकत सासम करबे पंड दिव्या. ह्या रेसिपी त्याग जना पावता. वरलारी फ्रिज दवरका आणि त्याचे दिवस चरोका. विंगड रेसिपीज पळोवच्याक ह्या बॉक्स क्लिक करेंती. आमगे वीडियोस तुमकां इश्ट जाल्यार वीडियोस बरा शेअर करून लाईक करेंती. थँक्यू. बाय. टेक केअर.